हेब्रेवांक बरयलोले चिठीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, मेल्कीसेदेक सालेम शाराचो राजा आनी भोव ओर्त्या देवाचो यात्नीक. राजांचेर जैत व्हरून परतो येतोल्या अब्रामाक मेळूंक गेलो आनी ताणें ताका आशिर्वाद दिलो. आनी अब्रामान आपणा लागीं आसलें तितल्यांचोय 10वो वांटो ताका दिलो. मेल्कीसेदेक ताच्या नांवांचो अर्थ धरून पयले सुवातेर नितीचो राजा. त्या भायर तो सालेमाचो राजा देखून संवत्सराचो राजा. ताच्या बापायची वो आवयची न्हय म्हूण ताच्या खंयच्याच पुर्वजांची खबर ना. तो केन्ना जल्मलो वो केन्ना मेलो हेंय आमी नकळो. तो देवाच्या पुताक सोरी जाता. तो सासणाक यादनीक. मेल्कीसेदेका परी दुसरो यादनीक येत जाल्यार हें ओदीक धाकोल जाता. तो मासा रोगताच्या नेमां प्रमाणे यादनीक न्हय. तो सोरोनांत असल्या जिविताच्या बळान यादनीक. खरेंच ताचे विशीं ही गोवाय आमकां मेळटा. मेल्कीसेदेका परी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाक. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब मेल्कीसेदेका परी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाक. म्हज्या सोम्यांक सर्वेस्पराचें उतर हें. म्हज्या उजव्या हाता बस. तुज्या दुस्मानांक हांव तुज्या पांयां तळा घालतां. जबाब मेल्कीसेदेका परी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाक. सियोनांतावन सर्वेस्पर राज पदवेची बेतकाटी तुज्या हातांत दिता. तुज्या शत्रूं वयर राजवट चलय. जबाब मेल्कीसेदेका परी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाक. जल्मांतावन तूं राजा पवित्रतायेन परसळीत. फांत्या आदीं दोवा वरी तुका हांवें जल्म दिला. जबाब मेल्कीसेदेका परी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाक. सर्वेस्परान सोपूत दिला. दिल्लें उतर तो बदलचो ना. मेल्कीसेदेका परी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाक. जबाब मेल्कीसेदेका परी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाक. उद्गार. जेजू स्वर्गा राज्याचें शुभ वर्तमान परगट्टालो आनी सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एक दीस जेजू नव्यान एका देवस्थानांत भितर सरलो. हाताक आर जालोलो एक मनीस थंय आसलो. जेजूचेर गुन्यांव घालचे पासत सोनवारा दिसा तो त्या मनशाक बरो करीत गाय म्हूण ते ताका पळयोवन आसले. हाताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हणलें, मोदेकोत येवन उबो राव. मागीर तांकां विचारलें,
सोनवारा दीस बरें करूं येता की वायट, जीव वाटोवं येता वो काडूं येत, पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना रागान तांचेर नदर भोंवडावन तांच्या काळजाच्या कुड्डेपणा विशीं कोंतीबोरीत जावन ताणें त्या मनशाक म्हळें, तुजो हात सोड. ताणें तो सोडलो आनी ताचो हात आदले भाशेन सारको जालो. तोरीय फारिजेव भायर गेले आनी कशे भाशेन ताका ना करचो ते विशीं हेरोदीच्या पक्षाच्या मनशां बराबर रोखडोच ताचेर आड गुडमेळ करूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.